उच्च न्यायालयाच्या आदेशाउपरांत भोमा राष्ट्रीय महामार्गाच्या विस्ताराविशीं PWDच्या अधिकाऱ्यांनी NH सादरीकरण केले, पूण गांवचे लोक स्पश्टीकरणाचेर समाधानी नाशिल्ले. भोमाकारांनी प्रस्तावित फ्लायओव्हराक खर विरोध केलो. ताका लागून तांच्या सांस्कृतायेक आनी धर्मीक परंपरेक लुकसाण जातलें अशें सांगून ह्या प्रकल्पा आड झुजत रावपाची शिटकावणी दिली. भोमकारांच्या घाव्यार मीठ चोळपी वाठारांतलो प्रस्तावित फ्लायओव्हर. फाटल्या 4 वर्सां सावन भोमकार ह्या फ्लायओव्हराक विरोध करीत आसात. हो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार लोकांची घरां, भाटां आनी वाठारांतलीं देवळां समस्यांच्या रेवाड्यान सांपडटलीं. थळाव्यांनी येरादारेक लागून तांकां फकत बायपास दिवचो, फ्लायओव्हर नाका अशी मागणी केली आनी जर तर ही मागणी पुराय जायना जाल्यार हे झूज चालूच दवरपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिली. कसो रस्तो वयता कितें आमकां दाखोवचें, आमकां तेंच्यांनी केन्नाच विश्वासान घेवना. आतां फाटींच 1.5-2 म्हयने पयलीं आमचे कडेन NOC मागली, आमी ती NOC दिवंक ना. काल 2-4 दीस 8 दीस पयलीं एक हायकोर्टाचें कितें डिसिजन जालें आनी पेटिशनर आमचो संजय नायक आशिल्लो आनी तांकां PWDक तेंचे ऑर्डर अशी आयली की ते येवन हांगा तांकां सगळें डिस्प्ले करून पंचायत आमचे ग्रामस्थ आनी जे आमचे देवस्थानाचे सगळे आनी पेटिशनर ते एक्सप्लेन करपाक येयले. ते एक्सप्लेन केले उपरांत सगळे जे आमचे ग्रामस्थ जमलेले आनी बाकीचे सगळे आशिल्ले कमिटी देवस्थानाची आनी सगळ्यांनी एकूच असो हे ठराव घेतलो की हे आमच्या गांवान अशें फिजिबल ना आनी आमच्या गांवान फ्लायओव्हर नाका. हे फ्लायओव्हर आमच्या गांवान गेल्यार आमचो गांव सगळो काबार जातलो आनी हांगा बाकीचे आमचे कालो जाता आनी बाकीचे कितें देवाचें कितें कार्य जाता तें सगळें हांगा आमकां करपाक जागो नासतातले. आनी हांगा जो आतां फ्लायओव्हर वयतलो तेजे 6 मिटर सोडून देवूळ आसा. आतां ते फ्लायओव्हर जेन्ना वयता तेन्ना थंयच्यान 25 मिटर भायर घरां आसपा जाय, दुसरे सायडीक 25 मिटर आसपा जाय, मदीं कांय बांदपाक मेळना. 6 मिटराचेर कशें काय सगळें उरतलें आनी फाल्यां व्हडली व्हडली मशिनरी येतली रस्ते हेका ड्रिलींग करपाक आनी कितें तेन्ना आमचें सगळें फावंडेशन बी हालतलें दिसता म्हाका. हें आमचें देवळाचें जो सायडीक घरां बिरां आसा तांकां पोल्युशनाचे सामके त्रास जातले. ताका लागून सगळे गांवकारांनी एकूच डिसिजन घेतलें की आमकां हांगा हो फ्लायओव्हर नाका आनी आमकां बायपास जाय आनी सगळी पंचायत आनी सगळे आमी तेंचे बरोबर आसा आनी आमी तेंचे सगळे जे डिमांड आसा ते तेंचे बरोबर आमी आसा आनी आमी ते सदींच तेंचे बरोबर रावतले आमचो. आनी हो फ्लायओव्हर जो काडलो पळय 4.5 वर्सां जे लोक हे आमच्या बरोबर झगडले, मोजके जावं थोडे तरी आसले, ते झगडलेल्या कारणान तो आयज फ्लायओव्हर तरी जालो. तुमी जाणा आसलो हो टिंट रोड जातालो, तो आयज खंय तरी आमी वयर उखल्लो आनी तो उखलता आसतना हांकां सर्वीस रोड दुसरो मेळना. तुमीच म्हाका सांगा, जर तर तळे साल्वार करता म्हणटा जाल्यार दुसऱ्या सायडीन सर्वीस रोड खंयच्यान आसलो. सर्वीस रोड नासतना काय रस्तो जावंक शकना. दुसरो पारंपारीक व्हाळ जो आसा फाटल्यान 1 वर्स तो व्हाळ अशें फुटलो आनी हांगा भटालें घर आसलें, भटालें सगळें सामान सकयले घरांचें सगळें सामान घेवन शेतान पावलो. हो पारंपारीक व्हाळ आमचो आनी सपोज जर हायवे खातीर व्हाळ ना जालो जाल्यार सकयलचे लोक रावता, आमची देवी देवस्थान हें सकयल आसा, तो हुंवार येवन वयचो ना कितें. फायलिंग जालें म्हणटकूच आमची देवी कशी आहा ती तुमी पळयल्या ते आनी हांव म्हाज्या तोंडाक उच्चार करिना. फायलिंग जाता आसतना जर ताका कितें बाधा येयली हेजो जबाबदार कोण घेतलो. आयज म्हाका एक जिवाक धादोशें दिसलें, कित्याक आयज सदांच कितें आसलें जाणा तूं देवस्थानाचें हें म्हाज्या माथ्यार आसलें सांबाळपाचें आनी घरां खंय तरी आमी निग्लेक्टूच केल्ली. आयज खंय तरी जस्टिसान जो हें दिलो ते हितून ते सगळें हें आमच्या कमिटी कडेन येयलें. कमिटी म्हणजे आमचो गांव. आतां कमिटीन आनी आमच्या गांवांत ठरोवपाचें आसा की आमी तें कितें करतले काय म्हणून. आतां म्हाजो रोल हांगा सोंपलेलो आसा, एज ए गांवकार म्हणून हांव तेंच्या फाटल्यान आसतलोच. सो आमचें आमकां पळोवपाक जाय, कित्याक आमी झगडटा हे 2-3 जाणांचेरूच हें डिपेंड आसा. हे कारणान आयज खंय आमचेर इनजस्टीस जाल्ली आसा आनी खंय व्हॅल्युएशन करता आसतना आमचेर हांगा मोठी इनजस्टीस जाल्ली आसा. आतां ते जे लोक पुर्तुगेज टायमारसून ही कूळ घरां, कित्याक आख्खे जे भायर आमचे लोक रावता पळय चवथीक म्हणून हांगा येता, हे आमचे कूळ घर भोगते आमी भोगतात, हे आमचे आसचे रस्तो वायंडींग म्हणून केल्लो फ्लायओव्हर म्हणून. आतां एक हेजेर नागडे जाले म्हणटा सरकार. नागडे कशें जाले,
पयलो आमी ITI मागोन जेन्ना आमी एक्विशनाक गेले ह्या शेतकारान मागोन घेतली की RTI मार्फत आमकां प्लॅन हाडचो. ह्या RTI प्लॅनान 1/1 आसलो. हो जो आसा पळय 1/1 आसलो. फ्लायओवर हे पयलींसूनच आसा न्हू तें. फ्लायओवर जाता तेका 25 मिटर मेळोंक नाका. फॉर्म जावपाक जाय कित्याक 22 मिटर आमी आमच्या हातीन मेजून पळयली जाल्यार तो 25 मिटर जाल्यार ती तेका तेंकता. आनी एक मानूंक शकता तुमी आयज जे ऑथॉरिटीज आसा पळय तेंचे कोण येयल्या जो सरकार म्हणटा आतां BJP आसा हो 5-5 वर्सांनी रोटेशन पद्दतीन वचपाचो. हो सारोगात तेच आसतलो अशें ना. PWD मिनिस्टरूय तोच आसतलो ना. कित्याक तुमी पळयलें काब्रान एक तुमकां दाखोवन गेलो, CMान एक दाखयलो, पंचायतीन एक येयलो, आयज दाखयता तो एक खंयचो प्लॅन धरपाचो. विश्वास कोणाचेर आहा? बांबोळे गांवांत प्लॅन एक दाखयलो, रस्तो भलतोच केलो, थंय कितलेशे शेकड्यांनी लोक मरोन गेले. फाल्यां हे लोक मरोंक लागले जाल्यार हेची जबाबदारी कोण घेतले? गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.